1994 एक हांव हिंगा आयिल्लो भेट करपाक आनी म्हाका इतली बरोच आहा. म्हाका केसलें दुयेंस जाल्ल्यार हांव हिंगा येयल्यार मुगे बरें जाता. आनी तेदो हांव येयलो तेदो म्हाका हांवें देवाक मागिल्लें, सांत फ्रांसिस्का कडेन दिमी घालून मागलें की म्हाका केसलेंच दुयेंस आहा जाल्यार तें मुगेलें काण उडय म्हूण. आनी तेन्ना म्हाका तेच राती कडेन हो म्हजे लेफ्टान पांयो आहा तो चलना जालो म्हज्या. आनी तेजेर हांवें दोतोराक दाखयल्यार दोतोर म्हणूंक लागलो म्हाका, तुज्या फाटी कोंड्याक आपसेस येयलेलो आहा, तो जाता तितले बेगीन ऑपरेशन करूंक पडटलें, कित्याक म्हाका ऑलरेडी मातेर जावन म्हजें फुटपाक पावलोली. तेन्ना हांव ऑपरेशन करून बरो जालो. आनी तेन्नासून म्हाका सेंट फ्रांसीस झेवियराचो इतलो म्हणजे मोग जाला आनी आतां हांव कितेंय माग, म्हाका मेवल्या शिवाय रावना. आनी तशेंच हांवें म्हज्या चेड्याक लागलो मागलोलें बांय कडेन. म्हज्या चेड्याक अशें करून पुडयो येताल्यो जायत्यो आनी हें जातालो, बरो ना जातालो. हांवें तेन्ना ते बांयचे कडेन वचोन उदक न्हांवन उदक पिवन दिवन तेन्ना तेजें सगळें बरें जालें. आनी आज सावन म्हजो चेडो एकदम बरो आसा, केसलेंय तेका दुयेंस ना. आतां हांव आनी एक मागोंक आयलां. म्हाका हार्ट प्रोब्लेम आहा. तीन दोन पावटी एटॅक येयलेलो आहा म्हाका. आनी दोतोरान आतां सांगलां म्हाका, हें लास्ट म्हूण तुका एटॅक येयल्यार. आनी तशें म्हाका किडनीचें प्रोब्लेम आसा. म्हणटरी हांव देवा कडेन मागोता, सांत फ्रांसिस्कारा कडेन, म्हाका सारको निवळ करी म्हूण, केसलें दुयेंस नासतना.